video has been shot with a small labor child at Pussy playing, but fortunately she gave a lesson of how to keep the surrounding clean, which now grown-up generation doesn't know. Watch the video. तुम्ही पळयला न्हू आतां हो व्हिडिओ एक ल्हान भुरगें एक कामगारांचे एक ल्हान भुरगें कशा रितीने पाटल्या म्हणजे कायली कचरो सगळे लागीं करून तेतून घालता आनी आमी लोक न्ही रिक्षान जावं आमी बशी हेतून स्कुटरीन जावं मोटरसायकलीन अशें वयताना न्ही घरांतलो कचरो हाडटा आनी खंय तरी झाडां पानां उडयता आमी आनी खंय तरी असो रस्त्यार उडयता आमी कचरो जाग्यार पडलेलो आसा थंय उडयनासतना जळा म्हळा झाडाच्या खाचींनी बिचींनी खंयी रस्तो घालून न्ही घाण करता. ह्या भुरग्यान आमकां दाखोवन दिलें की कचरो आसा तो कसो करून लागीं करून ते फाटल्यान घालूंक जाय म्हणून. एक भुरगें जेन्ना अशें करता जाल्यार आमी जाणटे लोक आनी भुरगे यूथ बीथ हेंच्यांनी कित्याक करचें न्हू. आवय कितें आसा घरा कडेन काम करता म्हणटा बाबू तो व्हरून कचरो मातसो कचऱ्यावाल्याक दी म्हणटा. कचरावालो समज गेलो न्ही जाल्यार तो कचरो काडटा आनी थंयच गटरान उडयता आनी तो भुरगो येता. कित्याक घरा कडेन वचून जर आवयन सांगलें कचरो दिलो ना परत हाडलो म्हणीत ताका बडयत म्हणून तो बाबडो गटरान उडोवन येता. अशी परिस्थिती आसा. खंय तरी वयताना तुमी स्कुटरीन वयताना हांवें कितल्या लोकांक पळयलां आनी हांव तांकां म्हणटा बरी स्वच्छता तुमची आहा. तुमी रस्त्यार हाडून कचरो उडयताना बरी गजाल आसा. पळय सरकार सगळेंच काम करूंक शकना. सरकाराक सगळेच कामां भरपूर आसता आनी आमी प्रत्येक फावटी सरकाराक अशे टोमणे मारतात हो कचरो काडूंक ना तो कचरो काडूंक ना. पण तो कचरो एक समज सुको आहा आनी वोलो वेगळो आहा. वोलो आमी समज शीत आहा जाल्यार आमी कोणाक कावळ्यांक बिळांक घालून तो सोंपोवंक जाता. नुस्तें तुमी उजरायली तें जर समज बोडका तुमी दवरली सायडीक ते कावळे व्हरतात आनी बाकीचे कोण व्हरता कुत्रे खातात आनी तेंचें पोट भरता. ह्याय लोकांची जबाबदारी आमचेरूच आसा. तेंकांय पोट भरता. तो वोलो कचरो आनी आसा फुलां बिलां कितें आसा आमी केळी रोयल्ली आसा धाकटे धाकटे आमी वाजां आसा तेतून आमी फुलां बिलां रोयल्या तो एक कचरो आमी काडून तेंच्या मुळान घाले तें एक खत जावंक जाता. नाजाल्यार एक तुमी डब्यान तो वोलो कचरो सगळो लागीं दवरून एक मूठ डेली मूठभर ताका माती घालून सारें करपाक जाता. अश्यो खुबश्यो गजाली आमी करपाक जाता आनी आमी दवरूंक जाता. सरकार असल्या गोश्टीन लक्ष दवरचें ना हें आमकांच खबर आसा. आमीच हें करूंक जाय आनी आमी आमचो गोंय स्वच्छ दवरूंक जाय. तुमकां खबर आहा गोंया बद्दल कितले नाका जाल्ले ते व्हिडिओ व्हायरल जाता की आमी हें करिना ट्युरिस्ट स्पॉट आसून सुद्दां आमी ताका कांयच करिना म्हणून. हांव लोकां कडेन मागता त्या चेडवा कडसून तुमी शिकोन घेया आनी आपलो कचरो आपूण सांबाळून खंय उडोवंक जाय थंयच उडया. कचरोवालो येता ताका दिया. जळामळा झाडापणां हेज्यापणां तेज्यापणां कचऱ्याची घाण करूंक ना. जर दिसता तुमकां तो कचरो लागीं करून कचरो जळोवचो न्ही अशें म्हणटा पण वेळ काळ येयत जाल्यार कचरो जळयताय बी. हांव मागणें करता तुमचे कडेन की कचऱ्याक लागून जी परिस्थिती आमच्या आज गोंयांत जाल्या आमी सरकाराक एक सजेशन सुद्दां दिलें. व्हडल्यो व्हडल्यो खाणी आसा आनी रिकामी आसा तितून पावसान उदक भरून वयता. हांवें खरें म्हणजे जाल्यार लविन्सन मार्टिना कडेन हेका लागून उलयलें पण तो म्हणटा ते वोलो कचरो आमी तसो घालूंक जायना. पण कितें तरी उपाय करपाक जाता जेणे करून आमचो कचरो आसा तो कचरो मुक्त आमकां गोवा करूंक जाता. ताका लोकांचोच सपोर्ट जाय पडटा आनी लोकूच ताका सगळें समाधानकारक दिवंक शकता.